Mental illness is just a phase. It will pass on its own. No. हे कमचो गैरसमज जाल्लो आसा हांव म्हणूंक शकता इट इज अ बीग मीथ आमकां दिसता की केन्नाय आमकां टेंशन जाता ऑर आमकां केन्नाय खंयच्या गजालीचेर आमकां समज जर कितें आन्सर मेळना एक ब्लॅकआवट जाता जाल्यार आमी उगी बसता आमी कोणाक सांगूंक सोदना आमी म्हणटा आपले आपूण तें वयतले ना म्हजें म्हणणें अशें आसा जो पर्यंत तुमी तेजेर एक्टीव टॅकल करना जो पर्यंत तुमी अशें जावंक शकता की तुमी तेजेर एक्टिवली काम करून तें गेलें ऑर कोणाचो हॅल्प घेवन गेलो पूण तें आपूण जावन वयचें ना ती वाफ न्ही ती आपूण वचपा खातीर डॅट वील रिमेन ओवर देर आनी देर आर हाय चान्सीस की तो एक फोड जो जाला आसा पळय ताचो जर आमी जर कॅरूच घेवंक ना जाल्यार तेजे व्हडलो कितें म्हणटा तशें गँग्रेनस हें जावपाक शकता व्हडलें तेजो एक मारक ताजो एक अनुभव मेळपाक शकता सो बेजिकली सांगपाचें तात्पर्य म्हणजे की इट्स सी इवन इफ दॅट फेज कम्स इन युअर लायफ ती फेज आमी तो डील करचो पडटलो कित्याक लागून तो फेज कित्याक लागून येता आमी सदांच म्हणटा की कसलेय मानसीक दुयेंस ऑर मानसीक तणाव जावपा खातीर कितें तरी ट्रिगर आसता ओके फॉर एग्जाम्पल म्हजी लायफ सामकी बरी चल्ल्या आनी म्हाका समज तर सडनली कामार मेमो येता ओके ऑर कामा वयल्यान टर्मिनेट करता सो म्हजें सगळें बरें चललेलें न्ही पूण ते दिसा जेन्ना हांव घरा येता पळय तेन्ना हांव कोणा कडेन उलयना हांव एकटो एकटो रावतां हांव जेवपाचें बंद करतां ओके आतां हें जें सिनारियो आसा पळय तो तर टॅकल करना जाल्यार तो आपूण जावन वयचो ना वयल्यान तो वाडटलो न्ही कित्याक तूं कोणाक सांगूंकूय सोदना की आपल्याक सर्विसेसो काडला तूं डेली वयता खंय तरी भायर आनी सांजचो येता कोणाक सांगना तूं वाडयता तें वाडयता वाडयता तर आमी तर तें डील केल्लें डील कितें केल्लें की ओके हे सगळे जे सिमटम आसा पळय म्हाका आतां लक्षणां आसा पळय ती कित्याक लागून जाल्या की म्हाका जॉबार मेमो मेळ्ळा ऑर म्हाका टर्मिनेट केला म्हणून सो लायक कितें करूं हांव पयलीं हांव वेंटिलेट करता कोणा कडेन ती स्टीम आनी विसल पयलीं भायर येवनी ताज्या उपरांत मागीर सोल्युशन येवपाक लागता ओके कित्याक लागून जालें एक्सप्लेनेशन मागया दुसरे कडेन काम सोदपाक जाल्यार तें एप्लिकेशन करपाक लागया बायल घोवाक म्हणटा हांव तुज्या वांगडा आसा डोंट वरी अबावट इट होय फेज आमचो वयतलो आतां म्हणजे आमकां एक्टिवली तितून भितर भायर लावचो पडटा जाल्यारूच तो वयतलो आपूण जावन वचपाचें ना कित्याक तो ट्रिगर वचसर तर कांय सोल्युशन येवचें ना ट्रिगर वयचो पडटलो ऑर कंट्रोल करचो पडटलो ट्रिगर